फॉर्म्युला 4 जो आमच्या मुर्मगांवान गोवान येवपाचो आसलेलो आनी म्हाका दिसता ते अजुनूय दिसता कित्याक हांव अजुनूय फॉर्म आसा की एक बरो इव्हेंट एक इंटरनॅशनल इव्हेंट जो आमच्या युथांक लागून आनी आमचे मुरगांवचे एक खंय तरी नांव एक वर्ल्ड मॅपार वयपाचें कित्याक एक इंटरनॅशनल स्पोर्ट्स हो कसलो बाकीचो नासलो एक स्पोर्ट्स आसलेलो आनी म्हाका दिसता हो जावंक जाय आसलो बट काही कारणाक लागून थोड्यांनी जेंच्यांनी ओपोज केलो आनी ओपोज हांव म्हणटा लोकांनी करूं ना लोकांक सगळ्या लोकांक हो जाल्लो जाय आसलो ताका ओपोज करपी फक्त थोडेच लोक आसलेले जाका स्वताचो स्वार्थ आसलेलो सेल्फीश इंट्रस्ट आसलेलो आयज थंयसर मुवमेंट करपाक लागून थोडे कावन्सिलर थोडे एक्टिविस्टींक घेवन आनी आदलो आमदार जो आसलेलो हेंच्यांनी मेळोन हो विशय वाडयलेलो आसा आनी हेंच्यांनी फक्त आपली पोळी भाजपाक लागून आपलो स्वार्थ सादोवपाक लागून हो इश्यू केलेलो कितें हेजेर बाबा ते आपले कितें कॉम्प्रोमायज करून काडटले म्हणून आनी आयज ते दोनूय सायडीकसून ते फेल्युअर जाले कित्याक मेन तेंचो इश्यू आसलेलो ह्या लोकांक कावन्सिलरांक फुडें काडून लोकांक मिसयूज करून तेंच्यांनी अशा लोकांक दाखयले की वो तुमकां त्रास जातले लोकांक बाबडे कांय खबर ना इवन लोक बोगद्यावयले लोक स्वता म्हाका सांगतात की बाबा आमकां हो इव्हेंट जाल्लो जाय आसलो आमी कोणूच ओपोज ना बट ह्या आदल्या आमदाराक आनी कावन्सिलरांक आपलो स्वताचो स्वार्थ आसलेलो आदल्या आमदाराचो जो मायमोळ्यान जो प्लॉट आसा 7,000 स्क्वेअर मिटराचो जो थंयचो प्लॉट आसा आनी तो प्लॉट जो आसा तो आतां वेटलँडाच्या भितर आसा सो तो वेटलँडांसून भायर काडपाक लागून ही सगळी तेंच्यांनी स्ट्रॅटेजी केल्लेली आनी तेका जर थंयसर जर वेटलँडांसून भायर तेजो जर समज तो प्लॉट येयलो जाल्यार तेका थंयसर एक व्हडलो प्रोजेक्ट जातलो जो तेजो एक 100-200 फ्लॅटाचो प्रोजेक्ट जावपाचो असो एक व्हडलो तो तेका बेनिफीट मेळटा तेज्या लागून तो फक्त लोकांक आनी कावन्सिलरांक यूज केला ओपोज करपाक लागून कित्याक तो बेनिफीट ताका मेळोंक जाय आसलो म्हणून मुर्मगांव गोवा हॅज लॉस्ट अ गूड ऑपॉर्च्युनिटी इंटरनॅशनल लेवलाचेर जे आमचें नांव जावपाचें तें वचना फक्त स्वार्थी लोकांक लागून हेंचो स्वार्थ आसलेलो आपलो प्लॉट कसो भायर काडप वेटलँडांसून आनी आजुनूय हे स्वार्थाक लागूनच जगता लोकांच्या कल्याणाक लागून ना पयलींसून तेणें आपलो स्वार्थ सादयलेलो आसा आनी आजुनूय हो जो फॉर्म्युला 4 कॅन्सल जावपाक आनी ते लोकांक इन्स्टिगेट करपाक जे हे कावन्सिलरांनी आगल्या आमदारान केले आसा तो आपल्या स्वार्थाक लागून केल्लेलो आसा फक्त वेटलँडांसून आपलो प्लॉट भायर काडपाक लागून